आनी देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पाळोवन येतलें म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय देखून तूं सुभागी. आनी परिशुध्द मायेन जाहीर केलें, होय आतांच्यान सगल्यो पिणगां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. देखून परिशुध्द मायेक वस्तोऱ्या मोदें भोव सुभागी म्हूण जियोन वाकाणटा आनी मोहिमा दिता. परिशुध्द मायेक देवान कोराराची आर्क पेट म्हूण विचून काडली. सोबद मनीस जावचे खातीर देवान आपली येवजण तिचे सोवें पूर्णतायेक पावयली. पूण तुका ही आवय कोण जावन आसा? एक मोदेस्ती, एक विजबितां बिलागरी करपी, देवाच्या पुताक जल्म दिल्या उपरांत कुशीक काडून उडोवंक वापरलोली एक सादारण वस्तोरी, वो फकत तुमच्या भौतीक फायद्या खातीर देवाच्या आसण्यात दुखाणी विणवणी करपी एक सांत? तुका ती कोण जावन आसा? भोव व्हडत्या सगल्याच्या रोसनाराच्या नांवाक सगली मोहिमा, दोनीपण, अधिकार आनी स्तुती. मोगाच्यान ह्या वेळार देवाक आमच्या कडल्यान जायती अपेक्षा आसा. खरेंच परिशुध्द माये वरवीं देवान घडोवन हाडलेल्या सगल्या कोरण्या खातीर आमी ताका मोहिमा दिता. पूण तिचेर आमी नियाळ करता तेन्ना आमच्या मनांत जायते प्रश्न उप्रासतात. परिशुध्द माय कोण? देवाच्या आसण्यात तिका दिल्ली श्रेश्ठताय आनी तेज वैभव कितें काय? देवाचे कुशे पोरमोणे परिशुध्द मायेक देवाच्या भुरग्यांनी कशे भाशेन स्विकार करूंक फावो? परिशुध्द मायेन ह्या काळा मेरेन देवाच्या भुरग्यां पासत पूर्ण केल्लीं कर्तृत्वां वो ड्युटीज कितें जावन आसात? देवान परिशुध्द मायेच्या आदीन केल्ल्यो श्रेश्ठ जबाबदाऱ्यो कितें काय? देवाच्या भुरग्यां खातीर देवान दायज कशें जें सगळें तयार करून दवरलां तातूंत परिशुध्द मायेचें भागीदारपण कितें काय? हे परी आनीकूय जायतीं आसा जे देवाच्या भुरग्यांनी जाणा जावंक गरज. जांकां सासरीक जिवीत जोडून घेवंक विचून काडल्यान त्या देवाच्या भुरग्यांनी हें जाणा जावंक एकदम गरजेचें. आमचे परिशुध्द मायेक कोत्ता वीण वो उंच कुडीचो जल्म मेळ्ळो अशें परिशुध्द पुस्तक साक्षी दिता. जाणवायेचें पुस्तक 28:8-3. देवा वांगडा जिवन ती आपूण उंच कुळयेची म्हूण आनी सगल्यांचो दोनी सदांच आपल्याचो मोग करता म्हणून ती दाखोवन दिता. देखून जाणवायेक उंच कुडयेचो जल्म मेळ्ळो म्हूण परिशुध्द पुस्तक स्पश्टपणी गवाय दिता. तर उंच कुडयेचो जल्म मेळप म्हणल्यार कितें? दादल्याचें कसलेंच भागीदारपण नासतना एका भुरग्याचो गर्भ संभोवतात ताका म्हणटात उंच कुडयेचो जल्म. द नोबल बर्थ. मोगाच्यान आमी लायफ सायन्सान शिकल्यात त्या प्रमाणे फकत जेन्ना दादल्याचें बी वो स्पर्म आनी बायलेचें बी जाका ओवम म्हणटात हांचो एकवट जाता तेन्ना एक नवें जिवीत उप्रासता आनी हे परी एका मनशाचो गर्भ संभोवता. पूण हाचे भायर देवा कडल्यान जल्म घेतलीं आसात आनी परिशुध्द पुस्तकांत हांचें वर्णन एक उंच कुळयेचो जल्म म्हूण केला. द नोबल बर्थ. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 28:1-13. हांकां रोगतान न्हय, मनशा सोयबाचे वंडोवणेन न्हय, मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. मोगाच्यान
पयल्या आवय बापायच्या उपरांत सगळीं रोगता वरवीं ह्या पृथ्वीर जल्मल्यांत कुडीचे कुशे प्रमाणे आनी मनशाचे कुशे प्रमाणे. पूण अशे तरेन जल्म घेवंक नासलेल्या एका व्यक्तीक आमी वळखता आनी ताचेर आसलेलो आमचो भावार्थ पर्यंत आमी उचारता. तो जावन आसा देवाचो पूत जेजू क्रिस्त. पूण परिशुध्द पुस्तक सांगिना की ताका रोगतान न्हय, मनशाच्या सोयबाचे वंडोवणे न्हय, मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. बोगोर परिशुध्द पुस्तक अशें म्हणटा की हांकां रोगतान न्हय, मनशा सोयबाचे वंडोवणे न्हय, मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. म्हणटच एका परस चड व्यक्ती आसा म्हूण दाखोवन दिता. आनी हो व्यक्ती जाका जेजू क्रिस्ता भाशेन हे पृथ्वीर उंच कोडयेचो जल्म फावो जाला ती जावन आसा आमची परिशुध्द माय. मोगाच्यान हे परी आमच्या परिशुध्द मायेक उंच कोडयेचो जल्म फावो जालो, पूण ती हे पृथ्वीर आयली तेन्ना एक सादारण वस्तोरी कशी जियेली. ती जावन आसा परिशुध्द आनी कोत्तावीण. आमकां जायते जाणांक हें खबर आसा आनी तें सोत मानतात. कोतावीण म्हणल्यार कितें? कोतावीण म्हणल्यार मूळ पातका विणे घोर संभोव. असल्या जल्माक निश्कळोंक वो कोतावीण अशें मानतात. मोगाच्यान आदामाक आनी हेवेक कशे परी सोरपान पातोक आदारून ताणण्यात घातली तें आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पळयता. आनी धर्मदुताच्या इतिहासाच्या पुस्तकांतल्या 17व्या ओवेस्वरांत 26वे वडींत आमी अशें वाचता. आख्खी पृथ्वी भरूंक एकाच मनशांतावन सगळे मनशाकूड ताणें उत्पन्न केलें. म्हणटच हें स्पश्ट जाता की देवाच्या सगळ्या भुरग्यांक आदामांत दवरलोली आनी तांणी ह्या पृथ्वीर वेगवेगळ्या काळार आनी वेगवेगळ्या सुवातांचेर जल्म घेवचो आसलो. तर पयल्या आवय बापाय वरवीं देवाचीं भुरगीं जल्माक येवची अशी देवाची खोशी जावन आसली. पूण आदामान पातोक आदारलें तेन्ना कितें घडलें? आदामाच्या भितर दवरलोली देवाची सगळीं भुरगीं पातकाची गुलाम जालीं म्हूण देवाचें उतर गवायकी दिता. रोमाकारांक आवेस्वर 5 वड 12. तर एका मनशा उद्देशी पातोक ह्या संवसारांत भितर सरलें आनी पातका उद्देशी मरण आनी अशें सगळ्या मनशांक मरण पावलें कित्याक सगळ्यांनी पातक केलें. देखून आदामाच्या भितर दवरलोल्या सगळ्या मनशा कुडांत पातक दिसून येवंक लागलें म्हूण आमी पळयता. हाचो अर्थ असो की मनशां पातकाची, पिडा रोगाची, जाणटेपणाची आनी मरणाची गुलाम जाली. They became slaves of sin. They became slaves of old age. They became slaves of sickness and then finally death. थोड्याच उतरांनी सांगचें म्हणल्यार मनशां कुसवणेची गुलाम जाली. देखून पयल्या आवय बापायन पातक केल्या उपरांत मनीस ताच्या जल्मातावन कुसवणेचो गुलाम जालो. मोगाच्यान ह्याच कारणाक लागून स्तोत्राच्या पुस्तकांत 51 आवेस्वराच्या 5वे वडींत आमी हें मागणें पळयता. हांव पोडे पातकांत जल्मलां, आवयच्या कुसव्यांतान हांव पातकी. तर हें स्पश्ट आसा की सगळे मनशाकूड तुमी आनी हांव पासून आमच्या भितर पातक घेवन आमी जल्मल्यांत. पूण परिशुध्द माय जेजू क्रिस्ता भाशेन मूळ पातका विणे घोर संभोवल्या आनी देवाचे कोशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ता पोरी
परिशुद्ध माय हे पृथ्वीर परिशुद्ध निर्मळ आणि पातकाम्याकडे जिवीत जियेली देखून आमी तिका कोतावीण जल्मलोली म्हूण जाहीर करून तिचो भोवमान करतात तर मोगाच्यान कोणूय कोतावीण जोन घेतलोलो जाल्यार तो आदामाचे संस्थेचो वो वंशावळीचो आसूंक नजो हो जावन आसा ताचो अर्थ कित्याक आदामा भितर दवरलेलो खंयचोय मनीस मूळ पातकाविणे जल्माक येवंक ना पूण परिशुद्ध माय कोत नासलोली आनी तसोच जावन आसा जेजू क्रिस्त देखून ती आदामाची संसोत न्हय म्हूण भोव स्पश्ट जाता मोगाच्यान परिशुद्ध माये विशीं कितेंय आयकूंक सोदिनात तसलो जायते लोक आसात तांचो वाद विवाद म्हणल्यार परिशुद्ध पुस्तकांत तिचे विशीं कांयच ना जें तिका मोयमेमोत कोत्ता तें अशें म्हणून कारण म्हणल्यार तांकां परिशुद्ध माय कोण ती खरेपणी खबरूच ना त्या उपरांत हेर आसात जे आपणाक तिचे विशीं सगळें खबर आसा म्हूण दावो करतात 2000 वर्सां आदीं ह्या पृथ्वीर ती आसली त्या काळा विशीं तांकां सगळें खबर आसा अशें ते व्हडले दावे करतात पूण खरें म्हणल्यार परिशुद्ध माय देवा बापाचो बरो करून सांबाळून दवरलेलो गूट जावन आसा आनी आयज पर्यंत देवान तिचे विशीं आसलोले मेजूंक जायना तितले गूट उगडापे करून दिवंक नात दर एका वर्तान आमची परिशुद्ध माय एक लिपोवन दवरलेलो देवो जावन आसा शी इज अ ट्रेजर अ हिडन ट्रेजर देखून जें कितें लोक तिचे विशीं जाणात म्हूण दावो करतात तें पूर्ण सत न्हय तर परिशुद्ध पुस्तकांत तिचो कांयच उल्लेख केल्लो ना काय जेरूल आसा उत्पत्तीच्या पयल्या अवेस्वरांतावन प्रकाशवणेच्या 22व्या अवेस्वरा मेरेन आख्ख्या परिशुद्ध पुस्तकांत तिचो उल्लेख केल्लो आसा फकत जेन्ना परिशुद्ध माय कोण हें तुमकां उगडापें करून दितात तेन्ना तुमी तिका ओळखून घेवंक आनीक समजूंक शकतलीं तर तें स्विकार करूंक आनीक सोतमानूंक तुमचें काळीज उक्तें करूंक गरज आनीक आमच्या परिशुद्ध माये विशीं आसलोले गूट समजून घेवंक काळीज उक्तें करता तो फकत जावन आसा देव बाप ना तर कोणूच मनशाचे बुद्धीन तशें करूंक शकना आनी आमचे परिशुद्ध माये विशीं जेन्ना कितेंय उलयतात तेन्ना ज्या सगळ्यांची काळजां देवान उक्तीं करूंक नात ती तें नाकारतात पूण परिशुद्ध मायेचो उल्लेख आख्ख्या परिशुद्ध पुस्तकांत केल्लो आसा म्हणटोच शेवटाच्या काळांत जेन्ना काळां युगांतल्यान लिपोवन दवरलेले सगळे गूट देव उगडापे करून दिता तेन्ना तो परिशुद्ध माये विशीं सगळें उगडापें करून दितलो तो जे रूल करतलो मोगाच्यान ह्या परिशुद्ध पुस्तकांत देवा बापा विशीं जेजू क्रिस्ता विशीं जायते दैवीक गूट लिपोवन दवरलेले आसात म्हूण आमी आदींच पळयलां आनी फकत शेवटाच्या काळांत ते उगडापे जातले पूण फकत देवाच्या बासावणेची कोरी दायजी जावन आसात त्याच देवाच्या भुरग्यांक हें सगळें उगडापें जातलें देवान एक येवजण तयार करून दवरल्या आनी हाचे विशीं परिशुद्ध पुस्तकांत बरोवन दवरलेलें आसा कोलोसकारांक बरयल्ल्या चिटीच्या पयल्या अवेस्वराच्या 25वे वळींत आमी वाचता आपले येवजणे प्रमाणे देवान म्हाका पवित्र सभेचो चाकर केलो आनी आपलो संदेश पूर्णपणी तुमकां परगट करची जबाबदारी ताणें म्हजे आधीन केली मोगाच्यान देवाचें उतर पूर्णतायेन उगडापें करून दिवच्या कर्तृत्वाचो हांगासर उल्लेख केला आनी हें कर्तृत्व
कोणाच्या सुवादीन केल्लें आसा ताची आमी आदींच तपासणी केल्या. देखून ह्याच उद्देशाक लागून बरे खबरेच्या दुताक शेवटाच्या काळांत आमचे सोवेन धाडला. हे दैवीक गूट उगडापे करून दिवंक देवान ताका वेंचून काडला. फकत ताचेच वरवीं देवाचें उतर पूर्णतायेन उगडापें जाता. हे परिशुध्द माये विशीं आसलोले हे गूट आदीं केन्नाच उगडापें करूंक ना. पूण जेन्ना आमकां ताची वळख मेळटा तेन्ना आमी 2000 वर्सां आदीं फारिझेवांनी केल्ले परी आमी आमचीं काळजां धारून करूंक नजो. आमी उर्मोट काळजाचीं जावचीं न्हय. उगडास दवरात, हे फारिझेव जेजू क्रिस्ताक वळखूंक शकले नात आनी देखून तांणी ताका न्हयकारलो. आनी खरें म्हणल्यार आयज इतिहास तशेंच परतून करूंक वेता. ताचे विशीं आसलोल्यो दैवीक प्रकाशवण्यो समजून घेवंक आनी स्विकार करूंक तांचे लागीं जायना. ते जेजू क्रिस्ताची शिकवण समजून घेवंक शकले नात आनी परिशुध्द माये विशीं तांकां कांयच समजूंक ना. देखून जे परी तांणी त्या वेळार जेजू क्रिस्ताची आनी परिशुध्द मायेची निंदा केल्ली तेच भाशेन आतां लेगून ते तशेंच करतात. देखून जेन्ना हे दैवीक गूट आमकां उगडापें करून दितात तेन्ना ते स्विकार करूंक आमी आमचीं काळजां उक्तीं करूंक जाय. सोत सोदून काडूंक सदांच देवाच्या उतरांची तपासणी करूंक जाता. पूण मोगाच्यानू जायतीं क्रिस्तांवां हें आयकूंक कबूल नात. सभेच्या वडिलांनी परिशुध्द माये विशीं सगळें उगडापें करून दिलां आनी तांणी सगळ्यो दैवीक प्रकाशवण्यो आदीं फुडेंच सांगल्यात म्हूण तीं दावो करतात. आनी सगळ्यो प्रकाशण्यो पूर्णतायेक पावल्यात म्हूण तीं नेटान सांगतात. पूण देवाचीं उतरां देवान तीर करून स्थापीत केल्यात आनी तीं परिशुध्द आत्म्यान परिशुध्द पुस्तकांत बरयल्यात. तरूय बायबलांत जे लिपून दवरलेले सगळे गूट आसात ते आजून पर्यंत उगडापें करूंक नात. वो तुमी म्हणूंक जाता की ते आमकां अजून उगडापें जावचे आसात. परिशुध्द आत्म्या वरवीं सभेच्या धर्म अधिकाऱ्यांक परिशुध्द माये विशीं थोडे दैवीक गिन्यान फावो जाल्लें आनी ते त्या काळा खातीर जितली गरज आनी पुरो तितलें आसलें. पूण तें गिन्यान ताचे पूर्णतायेन आसूंक ना. देवा बापा विशीं आनी जेजू क्रिस्ता विशीं पासून तशेंच देखून आमचे परिशुध्द माये विशीं पासून तेंच लागू जाता. तर सभेचे धर्म अधिकारी चुकी विरेत कशें आसूंक शकतात? सभा लेगून आतां हो दावो करूंक शकनात. सिमांव पेद्रू चुकी विरेत आसूंक ना न्हय म्हूण सभा. ही तांची एक उक्तेपणी सांगलोली फोट जावन आसा. बरोवन दवरलेल्या देवाच्या उतराच्या आदाराचेर कसलोच दुबाव नासतना ह्या स्वताचो पुरावो दिवंक मेळटा की सिमांव पेद्रूक आनीक सोबेक पासून खंयच्याय वाटेन चुकी विरेत आसूंक कसलोच खेरीत आशिर्वाद मेळूंक ना. परिशुध्द पुस्तक फकत एकल्याकूच चूक नासलोलो म्हूण जाहीर करता. तो म्हणल्यार आमचो देव बाप, ताचो पूत जेजू क्रिस्त आनी ताची धूव परिशुध्द जाणवाय आमची परिशुध्द माय जावन आसात देवाच्या दैवीक स्वभावाची भागीदार. आनी खरेपणी फकत देवूच चुकी विणें आसूंक शकता. जेजू क्रिस्तान लेगून म्हणलें की म्हजेच ओस्तोंगणी हांव कांयच उलयना,
पूण म्हाका पाठयला त्या सत्यवंत आनी जें हांवें ताचे कडसून आयकलां तेंच हांव संवसाराक सांगतां. देखून देव एकलोच चूक नासलेलो म्हूण स्पश्ट जाता. म्हणटच सोबा वो कोणूय धर्म अधिकारी आपूण चुकी विणे आसा म्हूण दावो करतात जाल्यार तें बेबुन्याद. परिशुध्द माये विशीं आसलेल्या शिकवण्यांचेर सोबेचें वो धर्म अधिकाराचें मत जावन आसा निमाणें वो फायनल अशें मानून घेवंक तुमी फसोव नाकात. तें मानून घेतात तीं दारूण काळजाची म्हूण आनीक एक पावटी सिद्ध जातलें. 2000 वर्सां आदीं जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवोडार म्हूण नाकारलेलो त्या लोकां सारकी ती उर्मोट मोनाची. देखून मोगाच्यानू आमच्या परिशुध्द माये विशीं आमकां आनीक वळख मेळूंक देवाच्या हाजीरपणांत आमचीं काळजां आमी उक्तीं करूंक फावो. पूण आयच्यो सोबा जायत्या वाटांनी तिची व्हडा चतुरायेन निंदा करतात. आयज आमी हाची बारीकसाणेन तपासणी करतले. मोगाच्यानू एके वाटेन ती परिशुध्द आनी कोटावीण म्हूण ते दावो करतात. ती मूळ पातका विणे गोर सांबाळलोली म्हूण ते म्हणटात. पूण दुसरे वाटेन फिरगोस सोबा म्हणटा की ती आदावाच्या वर्सावडीची आनी तिका जेजू क्रिस्ता वरवीं सोडवण फावो जाता. हीं दोन उरफाटीं वाक्यां एक सारकीं कशीं जावंक शकतात? ती मूळ पातका विणे गोरम सांबाळलोली. तिका उंच कुडयेचो जोर फावो जाला. तिणें न्हय रोगतान ना म्हूण मनशाचे कोशेन ना म्हूण मनशाच्या कुडीचे कोशे प्रमाणे आकार घेतला. तिका देव बापा कडल्यान आत्मीक आनी शारिरीक अस्तित्व वो कूड फावो जालें. ती जावन आसा देवाची धूव. ती जावन आसा परिशुध्द. तर ती कोत नासलोली म्हूण ते म्हणटात जाल्यार ती जेजू क्रिस्ता वरवीं साल्वार जाल्या म्हूण हे बायबल स्कॉलर्स कशे म्हणूंक शकतात? हाचो अर्थ असो की तिका आदावाचे वणसावणींत वो जांकां सोडवणेची गरज आसा त्या पातक्या मदें मेजतात. पातक्या मदली म्हूण ते तिका समजतात. देखून ह्या बुदवंत मनशांनी आपले दावे खरे म्हूण दाखोवंक पडटले. तिका सोडवणेची गरज पडूंक तिणें केन्ना वो कसलें पातक आदारलां तें तेमी सांगचें पडटलें. 2000 वर्सां आदीं पातक्यांक सोडवण दिवंक म्हूण गे पातकांतल्यान सुटका दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त पातक्यांक सोदीत आयिल्लो. देखून जेन्ना जेजू क्रिस्तान दिल्ले सोडवणे वरवीं परिशुध्द माय साल्वार जाल्या म्हूण हे बायबल स्कॉलर दावो करतात तेन्ना ती एक पातकी म्हूण ते जाहीर करतात. नितीवंत मोन सुबेदार म्हूण येतोल्या देवाच्या पुताक तांणी आपणे केल्ले देव निंदेचो जेरूल हिशोब दिवचो पडटलो. लांब तोपी आनी हातांत फॅन्सी वो सोबायेची बोडी आसलोले खंयचेय मनीस त्या मोनसुबेदाराक बुलोवंक शकचे ना. ना म्हूण तांच्यो बोडायेन भरलोल्यो PhD डिग्री आनी ना म्हूण वडिलां कडल्यान मेळ्ळल्यो परंपरा तांकां ताचे मुखार उबे रावंक काळजीदारपण दिवंक शकचे ना. मोनसुबेदाराक निमाण्या हिशोबाचो अधिकार दिल्लो आसा आनी एम्परर इमॅन्युअल जो रायाचो राय जावन येता ताच्या मुखार तांकां हिशोब दिवचो पडटलो. संवसारांत परिशुध्द मायेक अपमान करूंक आपणायल्ले पद्दती मदली एक पद्दत म्हणल्यार परिशुध्द मायेक एक मोदेस्ती म्हूण जाहीर केल्या. देवान जेन्ना स्वर्गार देवदूतांक रोचले तेन्ना भोव मोनादीक वो जाका तांचो मुखेली कसो नेमलोलो तो जावन आसा लुसिफर. पूण ताणें आदारलोली चूक कितें काय? ताका
देवान दिल्ल्या दैवीक जाणवायेचो ताणें वायट उपयोग केलो. कित्याक? आपल्या स्वताच्या मोहिमे खातीर, स्वार्थी फायद्या खातीर. देखून जाणा जावन वो नोकळो आसतना आयज क्रिस्तांव सभा कितें करता? तांणी आंकवार मारयेक, आमचे परिशुध्द मायेक एक मोदेस्ती म्हूण जाहीर केल्या आनी तांची खोरोस दादूस करूंक, तांच्या भुरग्यांक लग्न करूंक, फुडल्या अभ्यासा खातीर वो कामाक अदीक बऱ्यो संदी मेळचे खातीर तांच्या भुरग्यांक परदेसांत धाडूंक, नवें घर मेळूंक, तांचें रीण फारीक करूंक, हेर तांच्या संवसारीक गरजां खातीर फकत तांच्या स्वार्थी फायद्यां खातीर तिचे लागीं मागतात. आनी हे वस्तू बदलेक वस्तू दिवन केल्ल्या वेपार धंद्या आनी उण्या मोलाच्या वेव्हारा वरवीं जाका ते आंकवार मारयेची परिशुध्द मायेची भोक्ती म्हणटात ते खरें म्हणल्यार तिची फकाणां करतात. आनीक लुसिफेरान केल्लें तें पातक हेंच. मोगाच्यान ह्या पातकाची कोर्साण तुमी समजून घेवंक जाय. लुसिफराची गोत कितें जाली? ताचेर एमकोणाचें फर्मोण मारलें आनी ताचेर सासणाच्या सासणाक कास्तीचें फर्मोण मारलां. देवाचें उतर गोवायकी दिता. देखून मोगाच्यान परिशुध्द माय एक मोदेस्त कशी जावन कोणाची सेवा करिना. आमकां फकत एकूच मोदेस्ती आसा, तो म्हणल्यार मनशा रुपान आयलोलो जेजू क्रिस्त. देव आमचो बाप म्हूण आमी आदींच पळयलां. जी वायटोवी जावनूय आपल्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणत जाल्यार कितलो अदीक तुमचो स्वर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतात तांकां बऱ्यो वस्तू दिवचो ना? हें खूद जेजू क्रिस्तानूच आमकां शिकयलां न्हय. ताणें म्हणलां न्हय, तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना. तुमी खूद बापा लागीं मागूंक शकतात. कित्याक ताणें म्हणलां, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. कित्याक? कारण बाप तुमचो मोग करता. आनी ताणें गोवायकी दिल्या की तुमच्या बापान, स्वर्गीच्या बापान जसो म्हजो मोग केला तसोच ताणें आमचोय जोण एकल्याचो मोग केला. देखून आमच्या स्वर्गीच्या बापा सोरशीं वचूंक आमकां मोदेस्ताची गरज ना. तोरी आसतना जेजू क्रिस्त जावन आसा कुरपेचो मोदेस्ती. ताचे वरवीं देवाची कृपा आमचेर वत्ता. तो एक कुरपेचो एक मात्र माध्यम. तो जावन आसा एकलोच सोडवणार आनी एकलोच मोदेस्ती. देखून जी सगळीं परिशुध्द मायेची निंदा करतात आनी ती फकत मोदेस्ती म्हूण दावो करून तिचो वायट उपयोग करतात, ती स्पश्टपणी एक खूब गंभीर पातक आदारतात. मोगाच्यान प्राचीत करूंक आनी आमच्यो वाटो बदलूंक स्वर्गीचो बाप आमकां एक निमाणो सहयोग दिता. उगडास दवरात, तो जावन आसा नित्यवंत. आनी तुमी जर लुसिफेरा पोरी तेंच पातक करीत रावल्यार ताका फावो जाल्यार तीच खास तुमकांय मेळटली. तर आतां कितें जावन आसा आमचे परिशुध्द मायेचें काम? ती जावन आसा एक राजदूत, एम्बेसेडर. आमची परिशुध्द माय देवाचे सोडवणेचे येवजणेची सगळी राजदूतपणाची कामां पूर्णतायेक पावयता. मोगाच्यान देवाचे सोडवणेचे येवजणेंत परिशुध्द मायेची भुमिका जेजू क्रिस्ता इतलीच म्हत्वाची जावन आसा. देवान आपल्या भुरग्यां खातीर जें कितें येवजिलां, ताणें आमचे पासत जें कितें तयार केल्लें आसा आनी ताणें आमकां बसायलां तें सगळें आमची परिशुध्द माय सुफोड करता वो पूर्णतायेक पावयता. आमकां देवाच्या सगळ्या कामाची फळां मेळचे पासत ती वावुरता.
तर थोड्या उतरांनी सांगचें म्हणल्यार ती जावन आसा राजदूत देवाच्या सगळ्या कामाची. देखून भक्ती विणी आनीक मान भोवमान दिनासतना जी कोण तिचे सोरशीं वेतात ती लुसिफेरान केल्ली तीच चूक आदारतात. तर तुस्त वाखाणणी करीत आनीक आमच्या काळजांत भिरांत दवरून आमी तिचेशी वचूंक फावो. पूण चडशा सोबांनी कितें केलां? तांणी तिका सारकीच सोडून दिल्या. जेजूक जल्म दिवचे खातीर एक वस्तोरीची गरज आसली अशें ते वाद विवाद करतात. नाजारेताची मारिया ह्या कामाक फावतेपण आसलोली कशी दिसली. देखून फकत थोड्याच वेळा खातीर वापुरच्याक तिका विचून काडलोली आनीक जालें, इतलेंच तें, दॅट्स इट. ह्या सोबांनी आनी जायत्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमचे परिशुध्द मायेक तांतयाच्या कोल्ला सारकी वागयली. पूण सोत म्हणल्यार तांकां खबरूच ना ती कोरेपणी कोण ती. तर जाणवाय सोडून दितात तांचें कितें जाता? तांचेर जायतीं उद्रुश्टां आयलीं. थोड्याची खबर सांगपाक उपदेशक 8 वड 5 कसली वस्त केन्ना आनी कशी करपाची ती जाणाराक खबर आसा. म्हणटच जी कोण परिशुध्द मायेक सोडून दितात तांचे भितर देवाची जाणवाय केन्नाच भरची ना. कारण ती जावन आसा सगळ्या जाणवायेची आवय. पूण कांय जाण वाद विवाद करतलीं की हें कशें करूंक शकता. ते तर इतले बरे तरेन शुभ वर्तमान परगट करतात आनीक विजमितां पर्यान करून दाखयतात. मोगाच्यानो तांचे भितर खंयचो आत्मो काम करता तो आमी आदींच पळयला. म्हणटच जोर सारके वाटेची आनीक वेळाची म्हणजे चुकी विणे कसली वस्त केन्ना आनी कशी करपाची हाची खरी खात्री कोणाकूय मेळटली जाल्यार आमकां जाणवायेची गरज आसा. तर आमकां खात्रीन कितें खबर आसा? हें की देवान आपली सगळीं कामां पूर्ण करचे खातीर एक वेळ नेमलोलो आसा. तर जांचे लागीं नेमलोलो वेळ वळखूंक जावंक ना तांणी परिशुध्द पुस्तकाची आपणाक जाय तशी समजणी दिली आनीक अशें आपले आवडीक चोर जावचे खातीर तांणी देवाचें उतर वांकडें तिकडें करून आनीक तातूंत मिसळणी करून तें पळकें आनीक वर्थ नासलोलें केलें. आयज लोक बरयल्लें देवाचें उतर जशें आसा तेच भाशेन स्विकार करूंक शकनात. हाचें कारण म्हणल्यार परिशुध्द पुस्तकांतलीं उतरां पूर्णतायेक पावूंक जो देवान वेळ नेमलोलो आसा ताची तांकां वळख ना. तर अशें कित्याक? कारण ताणें परिशुध्द जाणवायेचो तिरस्कार केला. तांणी तिका नाकारल्या. मोगाच्यान जेजू क्रिस्त स्वर्गार चडचे आदीं ताणें सिमोन पेद्रूक विचून काडलो आनीक ताका देवाच्या हिंडाक सांबाळपाची जबाबदारी दिली. केन्ना मेरेन सिमोन पेद्रूक हो अधिकार चलोवंक परवानगी दिल्ली? जेजू क्रिस्त ह्या पृथ्वीर परतून येई पर्यंत. देखून जेजू क्रिस्त परतून कूड घेवन आयला ही दैवीक परगटणी आमकां मेळो पर्यंत आमी पेद्रूच्या म्हणगे सोबेच्या अधिकारा खाला आसचे म्हूण देवाची खुशी जावन आसली. मोगाच्यान जेन्ना जेजू क्रिस्त ह्या पृथ्वीर परतून येता तेन्ना एक दूत व्हडल्यान ट्रम्पट वो तुरतुऱ्याचो आवाज उबारतलो. परिशुध्द पुस्तक हाचे विशीं स्पश्टपणी गोवायकी दिता. पूण जेन्ना हो तुरतुरेचो साज वो आवाज आमच्या कानार पडटलो तेन्ना आमी मुशारेकाराच्या अधिकारा खाला आमी रावंक गरज ना. आमकां हो आवाज हो उलो आयकूंक येताच म्हणल्यार तो हे पृथ्वीर परतून आयल्या उपरांत ताका
जो स्विकार करूंक नेमळोलो वेळ आसा तो पावलो म्हणटच आमी देवाच्या पुता सोरशीं परतून एकठांय जावंक जाय. पण सगळ्या हेर क्रिस्ती सभांनी कितें केलें? तांणी जाणवाय सोडून दिल्ल्यान नेमळोलो वेळ येवचे आदींच तांणी दुर्गावेल्यान उडकी मारली. ताचो परिणाम असो जालो की लांडग्यान तांकां सगल्यांक उबारून व्हेले आनी तांकां जाणविकाय ना जाल्ल्यान तांचे बेस्तेच आकांतान बोब मारपाचे वागणुकेक लागून सगल्यांक तांचे जाणवायेचें उणेपण स्पश्टपणी उगडापें जालां. कारण शेकड्या आदीं तांणी जाहीर करूंक सुरू केलें तो कुपाचेर येतलो, तो कुपाचेर येतलो. ही विल कम विथ द क्लाउड्स. जे कोण बोवाळ मारून सांगताले आनी तांकां ज्या सगल्यांनी पाडो दिल्लो ते मरून गेले, पूण सोमी येवंक ना. कित्याक काय? कारण तांकां नेमळोल्या वेळा विशीं कसलीच वळख नासली. ताणें परिशुध्द मायक जी सगळ्या जाणवायेची आवय जावन आसा तिका सोडून दिल्ल्यान हें गिन्यान तांचे लागीं आसूंक ना. तिका सोडून दिवप ही तांच्या जिविताची सगळ्यावण व्हडली चूक जावन आसली. हे चुकीक लागून ते आनिकूय अदृश्टांक सांपडले. परिशुध्द पुस्तकांत बरयलोलीं आसा ते प्रमाणे जाणवाये वरवीं तांकां एकठांय केले आनी एकाच मनान तांणी मागणें केलें. तर देवाच्या चिंतना वो मन आतांय आमकां एकवटावून ती आमकां एक करता. देखून जायत्यो सभा आयज वांटून कुडके जाल्यात ते आमी पळयतात. त्यो आजून मेरेन फुटोवन कुडके जायत आसात. कित्याक? कारण तांणी जाणवाय नाकारल्या. तर एक एक कॅटेगरींत त्यो सभा आसात ज्यो आपल्या सुवार्थी फायद्यांक लागून जाणवायेचो दुरुपयोग करतात आनी त्याच वेळार तिका बेमान आनी वखमानूय करतात. आनी दुसरे कॅटेगरींत त्यो सभा आसात जाणी तिका बेस्तीच नाकारल्या. पूण म्हत्वाचें म्हणल्यार दोनूय जोम्यांनी तिका सोडून दिल्या आनी तिची निंदा केल्या. दुसरी समूर्त आवेसवर 12:4. हो लोक आपल्या देवाक बोसतात ते पोरी तुमच्या सोर पदवेदार देवाक मान नमस्कार दिवं नाकात. तर ह्या देवाच्या उतरांतल्यान देव आमकां खोर शिटकावणी दिता. आमी हेर धर्माच्यो चाली रिती आनी नेम रिवाज पाळूंक नजो. हो लोक आपल्या देवाक बोसतात ते परी तुमच्या सोर पदवेदारा देवाक मान नमस्कार दिवं नाकात व बोजूं नाकात. ही देवान दिल्ली आज्ञा जेजू क्रिस्तान लेगून कुशीक दवरूंक ना व तातूंत बदल करूंक ना. धर्मदुतांनी पर्यान हो उपदेश गंभीरतायेन घेतलो. पूण आयज परिस्थिती कितें जावन आसा? परिशुध्द मायेक भेटयल्ल्यो जायत्यो सभा आसात ज्यो तिच्या सवें भक्ती वाडयतात म्हूण दावो करतात. पूण तांच्या समारंभाची आनी नेमळोल्या फेस्तां परबांची तुमी तपासणी करीत तर तांणी तातूंत देवान कोर निशोध केल्ल्यो बोसपाच्यो रिती उपयोग केल्यात. तशेंच ताका एकदम वीट हाडटा तसल्यो चाली रिती आनी उत्सवूय तातूंत आसात. देखून असल्या कुरण्यांनी ते खरेपणी तिचो अपमान करतात. मोगाच्यान जेन्ना देवाक आमी पाळो दिवंक जाय अशें म्हणटात तेन्ना ताचो अर्थ असो की परिशुध्द पुस्तकांत बरयलोल्या देवाच्या उतरांक पाळो दिवंक जाय. म्हणटच तुमी देवाच्या उतराचेर तशेंच जांकां ताणें धाडल्यात तांचेर भावार्थ दवरूंक जाय. म्हणजे परिशुध्द आत्म्याचेर देवाच्या पुताचेर जो देवाचें उतर जावन आसा आनी देवाचे धुवेचेर जी जावन आसा देवाची जाणवाय. तांच्या मदल्या कोणायचेरूय तुमी भावार्थ दवरूंक न्हयकार दाखयत तर तें सगल्यांक नाकारलोल्या परी जाता. देवाचेर भावार्थ वो विस्वास दवरप म्हणल्यार कितें?
ताच्या उतराचेर, ताच्या कोरण्याचेर आनी ताणें जांकां धाडल्यान तांचेरूय तुमी भावार्थ वो विस्वास दवरूंक जाय. आनी हातूंतल्यान कोणाचेरूय भावार्थ दवरिनात तर हो पूर्णपणी अनभावार्थ जाता. हें समजूंक येवंक ना देखून जायते लोक आदलोन पडल्यात. ते फकत नांवाचे भावार्थी जावन आसात. कारण एका मनशाचो भावार्थ थारायतल्या असल्या गरजेच्या गजालींचेर तांकां भावार्थ ना. देखून आमचे विशीं हें खरें काय म्हूण आमी आमचीच तपासणी करून पळोवंक जाय. जुवाचें शुभ वर्तमान 19 वड 26 आनी 27. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलोल्या मोगाच्या सिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसांत म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन सिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताक कुर्सार खेळायलो तेन्ना ताणें आपली आवयक आमकां दिली. आमची काशा आवय जावचे खातीर. आनीक सोत सांगचें म्हणल्यार हे दैवीक कोरणे फाटल्यान एक व्हड म्हत्वाचो गूट कोणाच्यानूय समजूंक घेवंक जावंक ना. कित्याक म्हूण आमकां जेजू क्रिस्तान तिका आमची काशा आवय कशी दिल्ली काय, ही आवय कोण काय, आनी कित्याक ती इतली म्हत्वाची जावन आसा. खंयच्याय बायबल कॉलेज तुका ह्यो गजाली शिकोवंक शकना. पूण ह्या शेवटाच्या काळांत हे सगळे दैवीक गूट उगडापे जावंक लागल्यात. ताणें बेस्तीच तिका आमचे खातीर दिवंक ना. पूण ताणें म्हणलें, ही तुजी आवय. ज्या लोकांनी सुरवातेक हे आवयक स्विकार केल्ली तांणी आतां तिका सोडून दिल्या आनी हेर जायत्या आवयांक वो मायांक आपणायल्या. सगळ्यांक लक्ष दिवपा सारकी घडणी म्हणल्यार एमेझॉनाचे दैवीक पाचामामाक धर्मीक विधी सयत दिल्लो येवकार आनी तिका केल्लें आराधन. हें सगळें एका कातोलीक संस्थेच्या भितर केलें. तांणी परिशुध्द मायेक अपमान केला आनी आतां हेर वेगवेगळ्या मुर्त्यांक ते बुजोवंक लागल्यात. तर ते कशे आदलोन पडले काय. बऱ्या आनी वायटा मदें जाणी ओतोर करूंक जाय आसलें आनी दुसऱ्यांकूय तेंच करूंक शिकोवंक जाय आसलें. ताणें खूब शाणेपणान ओळखून घेवपाची तांक होगडायल्या. कित्याक? कारण तांणी जाणवायेचो तिरस्कार केला, तिका नाकारल्या. जी कोण जाणवायेक स्विकार करतात, जांकां जाणवाय फावो जाता, फकत तांकांच देवाच्या नदरेंत कितें बरें वो वायट तें विवेकान ओळखून घेवची तांक मेळटा. आनी फकत असले मनीस जें कितें तांणी केलां तेंच दुसऱ्यांकूय करूंक शिकोवंक शकता. फकत ही जबाबदारी पाळूंक वो पूर्णतायेक पावोवचे खातीर याज्ञिकपणाचो कोरार देवान घडून हाडलेलो आनीक आजून पर्यंत अस्तित्वांत आसा. तर मोगाच्यान आंकवार मारयेचें आमचे परिशुध्द मायेचें देवा बापाच्या सासणीक सोडवणेच्या वावरांत कितलें व्हड तें राजदूतपण आसा ताची पूर्ण जाणविकाय आमकां मेळूंक आमी फुडल्या भागांत फुडें येतले. मोगाच्यानो तुमकां सगल्यांक परिशुध्द मायेच्या कुडींत जल्माक दिसाची परबी हांव दिता. वी विश यू अ व्हेरी हॅपी नोबल बर्थ ऑफ आवर मोस्ट होली मदर.